Sanguem, luxury apartments with golf course near Mopa Airport starting from 34.82 lakhs. Get a short rental up to rupees 15,000. Terms and conditions apply. Hey, open the door, Martin. Hey, take your money. वाल्किनी एक नंबर आसा. वाल्किनी एक नंबर जर पळयत जाल्यार फाटली टाकी आसा, PWD ची टाकी जी आसा, जें उदक लोकांक ह्या स्थानीक लोकांक पिवपाक दिता. हें उदक कितें पास सेफ आसा हेंवूय पळोवपाची गरज आसा. जें टँकाचे वयलें झांकण आसा तें उगडें आसा. तशेंच जें उदक डायरेक्ट जें पंपींग जाता देसाय वाड्यांतलें पंपींग जालें आनी टाकयां पडटा तेंवूय ओपन आसा आनी तेंवूय पडटा. मग कावळे किंवां बाकी जनावरां जर कितें जिवाणें कितें उश्ट्याचें कितें हाडलें आनी तें टाकयां उडयत जाल्यार हें टाकयांतलें उदक हें लोक पिता तेंकां खंय तरी रोगराई जावपाची भिती आसा. तशेंच हांगा जीं आसा झाडां जीं आसा तुमी टँका सायडी पळयता, जी टँका सायडी झाडां आसा अक्षरशः हांगा जिवाणें भोंवपाची परिस्थिती आसा. हितूंक PWDचेर लक्ष ना. PWD खातें हें न्हिदलेलें खातें आसा काय कितें अशेंय प्रस्न प्रत्येक जाणां निर्माण जाता. दुसरी जी आसा जी टँक आसा जी वयली टँक केन्ना रिपेर केली तिवूय खबर ना. तशेंच ही स्टोरेज जी टँक आसा ते स्टोरेज टँकी जें उदक येता जें लिफ्ट उदक येता तें खरोखर प्युरिफाय जाता, प्युरिफाय जावन येवन टँका पडटा आनी हें उदक खरें पिवपाचें लायकीचें आसा हेंवूय पळोवपाची गरज आसा. हें खरें म्हणजे टेस्ट करपाक जाय उदक व्हरोन खरें हें लायकीचें आसा काय कितें. हांगचे लोकल्सांनी सांगिल्लें आसा, हांगा नवलो नटोसो हेणी सांगिल्लें आसा कशे पद्दतीन तेणी टाकयलें सुद्दां आसा कशे पद्दतीन जी टँकां भितर ती सिडी आसा ती कशी झरझर जाल्ली आसा. म्हळ्यार लोखंडी जी हें आसा तेका कळम लागलें आसा आनी कळम जी आसा ती उदकां मिक्स जाता आनी ह्या हितूंतल्यान ही रोगराई ही जावपाची अत्यंत भिती ते नवलो नोटासीनच बीन हांगा हें केल्लें आसा. म्हणटगीर PWD खातें जें आसा निलेश काब्राल हेजे कडेन हेणी जाता तितलें बेगीन सांगे डिपार्टमेंट जें आसा सांगे PWD अभियंते आसा हांकां इन्स्ट्रक्शन दिवचें आनी हे जी सरावंडींग एरिया आसतली किंवां सभोवतालचे जे झाडां झुडपां आसा जे वाडले आसा तशेंच जे टँकार जे झाडां वाडले आसा टँकार जी ओपन टँक आसा हेजी जी दुरुस्ती कामां आसा किंवां साफ सफाई आसा ही करपा खातीर तेणी जाता तितले बेगीन हांगा इन्स्ट्रक्शन दिवचें. इन गोवा खातीर उदय देकर सांगे. बॉम्बे बाजार तरेकवार साडयांचो खजिनो आसपी गोंयचे नामनेचे ठिकाण बॉम्बे बाजार. साडयो स्वता खातीर घ्या किंवां भेट म्हणून दिया. तुमच्या पसंतीच्यो सगळ्यो साड्यो आमच्या दालनात असा. पारंपारिक साडी, डिझायनर, सिल्क, लेहंगा मापक दरात उपलब्ध. तसेच स्टिचिंगची सोय. सगळे सण आता लागी पावला. आयजूच भेट द्यात बॉम्बे बाजार, 18 जून रोड, पणजी.